The Chimbel Panchayat conducted inspections of two unauthorized constructions at the Tishwal Colony area on Tuesday. In both the matters, the complainant was Ajay Kholkar, leader of Revolutionary Governments, who remained present for the inspections. However, at both the inspections, the owners who constructed the structures remained absent. In fact, in one of the matters, Kholkar has alleged the hand of a punch from Indira Nagar. Mankulangova reports. अजय आज इन्स्पेक्शनाक येयलेले पंचायतीचे आनी हिंगा दोन कडेन इन्स्पेक्शन केला इल्लिगलाक लागून कितें डिटेल दिवंक शकता तूं वो वयर मिलिटरी कॅम्प जो चिंबला पंचायतीक पडटा स्टार्ट जाता चिंबला पंचायत थंयसर दोन इल्लिगल कन्स्ट्रक्शन आसले एक व्हडलें सगळ्यांक खबर जाता हे दोन फ्लोराचे इल्लिगल कन्स्ट्रक्शन ताका काडलेलें आसा आनी तेजे आमी पोलीस स्टॉप नोटीस काडलेली आनी मागीर आयज तेजें ऑफिशियल इन्स्पेक्शन जालें 1.5 म्हयनो जालो आनी ऑफिशियल 11 इन्स्पेक्शन आसलें मात कोण तो बांदता तो आमी सर कित्याक नांव पयली स्टॉप नोटीस काडलेली ती अननोन म्हणून काडलेली मागीर हांवें कंप्लेन करून ते पंचायतीचें नांव काडलें सो एका पंचायतीचे नांवान ते काडलेली नोटीस मात ती तो इन्स्पेक्शन नोटीस मात तो येवंक ना पंच हांगसर आनीक तो आमी सरपंचान कितें आसा ताका आनी सॅक्रेटरीन इन्स्पेक्शन घेतला मेजरमेंट घेतला आनी मागीर ताका आतां नॅक्स्ट मिटिंगेन फोर्टनायटली मिटिंगेन अंडर सेक्शन 66(3) डॅमोल्युशन नोटीस काडटा सांगता पूण ते ओनर कोण आसा पळय ते आजून दोनूय कडेन नाहले प्रेजेंट नाहलेले दोनूय कडेन तर मागीर प्रोसिजर कितें फुडलो प्रोसिजर आतां कितें जातलो ओनर ना जाल्यार कित्याक आतां 66(3) ते टू द ऑक्युपायर ऑर टू द होम्स ओवर कन्सर्न म्हण तशें एक तेचो फॉर्मेट आसता पंचायतीचो ताका नांवान ती काडटा आनी ते वण्टील तो पेस्ट करता जशें की हांगा तुमी पळोवंक शकता की पेस्ट करता आनी ताका मागीर 15 नाल्यार 30 दीस रिप्लाय करून दिता तर तो ओनर नाल्यार कोण क्लेम करता ते प्रॉपर्टी तो रिप्लायच करना जाल्यार आमकां बेनिफीट कित्याक ते डॅमोल्युशनाक वयतले कित्याक मागीर 66(6) अंडर 66(4) सबसेक्शन 4 ते मागीर ऑलरेडी ताका फायनल डॅमोल्युशन काडटले डॅमोल्युशन स्कॉडाक वयतले कलेक्टर आपले डॅमोल्युशन स्कॉड दितले आनी ते मोडटले जर ऑर्डर ओनर आयडेंटिफायड जाता जाल्यार तो रिप्लाय करूंक शकता आतां तो अनडिस्क्लोज करूंक शकना अशें दिसता की आमकां तो मुद्दम डिस्क्लोज करूंक शकना कित्याक तो पंच मेंबर आसा आनी दुसरो कोण तरी आसा तो आतां लॉक करून गेल्लो आसा सो ते आमकां एक एडवांटेज कित्याक प्रोसिजर आमचो बेगीन जातलो तो रिप्लाय करूंक पावची ना आनी 66(3) आनी 66(4) हेजे अंडर डॅमोल्युशनाक वयतले तुमी डॅमोल्युशन जायसर हेजेर हें करतले फाटीक लागतले आमी फाटीक आखी आतां रोखडी लास्ट 13 तारखेक 16 तारीख तेंची फोर्टनायट मिटींग जाला रोखडी आतां वो आतां प्लेस जातलो रोखडीच आनीक 10 दिसांनी मिटींग आसा सॅक्रेटरीन ऑलरेडी आमकां एश्युरंस दिला की नॅक्स्ट मिटींगेक रिपोर्ट फायनल जातलो वो आज कितें केला स्कॅच केला पंचनामा कितें केला तो फायनल जातलो आनी मागीर 66(3) ताका 15 नाल्यार 30 दीस दितले जर ताणें रिप्लाय दिवंक ना मागीर फुडलो अंडर 66(4) ताका ती डॅमोल्युशनाक वयतले आनी तो स्टे ऑर्डरी हाडपाक ताका वेरी डिफिकल्ट जातलें कित्याक तो आपली आयडेंटिटी डिस्क्लोज करूंक सोदना